भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 84 दिसाची बासोणी 84 दिसाची बासोणी जावन आसा. साम चॅप्टर 34 वर्स साम चॅप्टर 34 वर्स 19 किर्तनांत 24 ओळी 19 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात. ताचे कान तांची बोब आयकता. ताचे कान तांची बोब आयकता. श्रद्धक मेशक अबेदनेगो आत्याच्या उज्याच्या मुखार आसल्या वेळार ताणें राया कितें म्हणलें देवान तांचे उतार आयकले. आनी उज्यान रायान घालच्या पयलेच देवान आपल्या दुताक त्या स्वता प्रोवायड केले आपल्या भुरग्यांक त्या स्वतान वाचोवंक आनी राखोवंक. म्हळ्यार देव विस्वासी देव दयाळ आनी मोगाळ. आज विस्वासीपणी आमी जियेता आनी तो देव आमकां राखच्या खातीर आपल्या दुताक 100% तो धाडटालो. एक घडी आमचे दोळे धांपया. तर देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आयतार असो शाबत असो दीस जावन आसा. आयतार सोन भाग्यवनपणी सांबाळ. आज ह्या आयतारा आमच्या तांगता तितली बरी करणी करण बरें जिबीत जिवंक देवाक अर्घ दिवंक वाखाणूंक आनी मिसाचो कायदो बऱ्या आपुरबायेन पाळूंक आज तो देव आमकां कृपा लाबोवन दी बोळ लाबोवन दी. आज बापा तुका आमी अर्घ दिता हो दीस तुवें आमकां प्राप्त केल्ल्या खातीर. बापा हे दिसा खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुका वाखणटा तुका दिन वाचता तुका होगोस दिता कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ आनी काकूदार. बापा तूं तुज्या भुरग्यांचेर नदर लायताय तुज्या भुरग्यांचे दया दाखयताय काकूत कर म्हणून तुझ्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचेर साम चॅप्टर 34 वर्स म्हणटा सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात. ताचे कान तांची बोब आयकता. एक घडी पळया आमी सेकंड किंग चॅप्टर 4 वर्स 8 पळया. दुसऱ्या रायांच्या पुस्तकांत 24:4 एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हांवें आयकल्ले एका भावाची घडीत
हो भाव एका बेबद्यापणाच्या बंदपासून सांपडलो. सुमार 3-4 पटी लिव्हराच्या समस्येंत हॉस्पिटलात वचून आयल्यार संवयेच्या कारणा खातीर ह्या बेबद्यापणांतल्यान ताका भायर येवंक जावना. बेबद्यापणाच्या वंदुण्यात सांपडून आपले सगळे जिवीत व्यर्थ करून घेतले. असली 2 जाणां भुरगीं केदाळरी बापायक दुस्सनातले आनी बापायक समजयताले कित्याक आपलो बापूय बरो म्हूण तांकां कळीत आसले. बायली म्हणटाले की म्हजो घोव बरो. एक संवय मात्र ताचे भितर आसा ती बेबद्यापणाची वायट. बट पियाल्यार म्हज्या मोगाच्यान तो सगळो एकठांय कसोय जाता. आनी पिवंक आनी तो बरो मनीस कोण अन्याय करिना, वायट करिना, गरे मारफीट ना, बरो सगळें बरो. एकच की आपल्या इतल्याकच बडबडते रावता, आपल्या इतल्याकच आपल्या धमक्यार आसता. ताणें जिवितान केल्लें एक बरें काम जावन आसा. पियाल्यार हर एक सकाळी मिसाव येता, सांजचेर टायट. आनी जायते वटेन पियाल्या द्वारे मस्त बरी करण्यो करतात. जाल्यार पियोणें मस्त मारेकार, पियोणें मस्त वायट. कित्याक म्हळ्यार असल्या बनपासता आमी भायर येवंक जाय. कितें ही अस्कत काय आमकां कळीत नासल्या बरी आमकां टोटली तांचो बुडोवन आमकां नाश करयता. देवाचें उतर म्हणटा कोणाचेय मरणांत हांव कुशी पावना, कोणाचेय मरणांत हांव कुशी पावना. हर एकल्यान जे म्हणली म्हजी आशा. इकडे वाचची आमी कोणाच्याच मरणांत म्हाका संतोष भोगना, कोणाच्याच मरणांत म्हाका संतोष भोगना. उलयता तो सर्वेस्पर तर जिणी बदला आनी जियेया. कित्याक जियेया, तुमी जिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हांव जियेता देखून तुमी जियेचे. जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत उतार आमकां देवाचें म्हणटा की आमकां आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या भावाचें एक काम जावन आसलें. आयताराचे तांच्या एरियेक नॉन कॅथलीक भयण आसा आनी आयताराचे तिका एक इल्लेशें जेवण व्हरून दिवचें. पियाला तिचे सांगता बसून उलोवचें. आनी ह्या उतरपाच्या मायन म्हणचें की पुता कित्याक तूं पियाताय, तूं बरो मनीस, केदाळे म्हाका विजीट करताय, म्हाका मेळटाय, म्हजेले बसताय, उलयताय, आनी इतलो बरो मनीस तूं कित्याक पियाताय. म्हज्या मोगाचें न्हू, बट ताच्या मोतीत वचनातलें. केदाळ हर एक काही तरी जेवण व्हरून दिता तो. पिवण येता आशिल्लें उणें पिवचें ताणें आयताराचें. इवन 100 रुपया सोऱ्याक घालचे जाल्यार 50 रुपया सोऱ्याक घालतालो, 50 रुपया बरें जेवण त्या मायक व्हरून दितालो. आनी हप्त्याक 2-4 फावटी ताणें विजीट करचें. कित्याक तेजी भुरगीं इतले बरें दुबळे कुटा. ही माय मरण पावली. ही माय मरण पावूंक आनी ताणें सगळें जें कितें खर्च आसा सगळें ताणें केलें. दुबळो क्रेस्त न्ही. आनी ही माय मरण पावली. सगळें तांच्या कार्य कितें करूंक आसा सगळें जालें. एक 2 दीस जावंक न्ही, हाच्या मुतींत ह्या मायन सांगलें हर एक उता हाच्या मुतीन परतून रिपीट जावंक जाय. तूं बरो मनीस, कित्याक तूं अशें जालाय. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू, डॉक्टरान ताका लिव्हराचे समस्या आसा म्हणलें. तेज्या पियोच्या संवयेंत मिसांतून आयिल्ल्या तशें ताका पिवंक जाय. सकाळी मागीर कामाक वता, दनपार इल्लोसो पियेता, सांजचेर टायट. हे हप्त्या भितर म्हज्या मोगाचें न्हू हो बदलोवंक सुरू जालो. कितें म्हण कळना. वायज एवरी डे पियेत आसतना ते कांत येतालो. बायलेसो भुरग्यांसो न्ही, ह्या एका म्हाताऱ्या भयणीसो ती मरण पावली. आनी हर एक दीस आयतारा जेवंक जायनातलें ताका. तिच्या सांगत ताका जेवण व्हरून दिवचें आसलें. सगळें उडास आयलें. 1 विकान कंप्लिटली ते जिवीत बदलूंक सुरू जालें. दोळांतल्यान दुकां गळोवंक सुरू जालें. आनी ह्या भयणीक तो मिस करूंक लागलो तो. कित्याक म्हणल्यार अनबावडती जाल्यार ही भयण ताच्या खातीर मागताली. आनी एक दीस तिच्या घरा तो मेळोंक गेल्यार धूव म्हणा लागली, हर एक दिसा म्हजी माय तुज्या खातीर मागताली. आनी तिणें एकच म्हणचें राती न्हिदता आसतना, ह्या म्हज्या पुताक बेबद्यापणांत सोडय. ती कोणी कितें गी अनबवडती जातीच्या भाशेन ती म्हाका देवा ह्या भावाक ह्या बेबद्यापणांत सुटय.
हर एक दीस म्हणल्या बरी, हर एक दीस. पण एक बरी करणी आज जिवितांत एक नवें हाडूंक लागले. आज इतलो बरो व्यक्ती जावन समाजान तो जीवन आसा ना. सगळ्या पिडेंत हांव देवान ताका निवारले. हांगा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, आमकां म्हणटा की दुसऱ्या रायांच्या पुस्तकांत 24:8 इकडे पळया. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. थंय एक ग्रेस्त स्त्री जियेतली. ग्रस्त स्त्री जियेतली जाय जाल्ले तिचे कडेन आसले. आपणागेर जेवंक तिणें ताका आग्रो केलो. आपणाक जेवंक ताका आग्रो केले. एलिशा वेता आसतना आपणाक जेवंक एलिशाक आपोवणें दिलें. ह्या उपरांत हर एक पावटी तो ते वाटेन वेताना थंय जेवंक रावतालो. जेवंक रावतालो. देवाचो मनीस ग्रिस्त स्त्रीन जेवणाक आपयले. ग्रिस्त स्त्रीगेर जेवणाक तो रावंक सुरू केले. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, आमच्या वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो. आमच्या वाटेन येवन आसा तो एलिशा. एक मनीस भाग्यवंत एक मनीस, देवाचो मनीस, भाग्यवंत मनीस म्हूण हांव खरेंच जाणा. आमी जाणाव. देखून आमी ताचे पसत आमी ताच्या पसंत माळयेर एक कूड तयार माळयेर एक कूड तयार करया. तो येता आसतना वेता आसतना माळयेच्या कुडार वचून दी, रेस्ट करून दी, इल्ले जेवून दी, इल्ले न्हिदोवन दी, मागीर ताच्या कामाक या. देवाच्या मनशाक आमी कितें तरी दिवया. देवाच्या मनशाक दिल्ले ऋण देव आमकां दवरचो ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, तिणें तशेंच घोवा लागीं सांगलें, एक रूम बांदले आनी एलिशाक सांगलें, पळय आमी इल्लेशें जेवण तुका दिता आनी केदाळे तुका पुरो आसना जाल्यार वयर तुज्याच खातीर एक रूम बांदला. ये राव, इल्लें उदक पिये, जेव, रेस्ट कर, मागीर तुज्या कामाक वच. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू, एलिशा एग्री जालो. आनी एलिशा थंय रावून येवन वत आसतना एक दीस एलिशा विचारता, ह्या स्त्रियेक आमी कितें म्हणी दिवंक जाय, कित्याक म्हळ्यार हिणें आमच्या खातीर व्हडले रिस्क उखल्ला आनी आमच्या खातीर इतलो हुस्को आसा, तिका कितें तरी दिवंक जाय. आनी विचारता तिका कितें उणें आसा. तेन्ना एलिशा कळटा की तिका भुरग्यांचें देणें ना. आनी एलिशा म्हणटा की देव तुका भुरग्यांचें देणें भासूं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्याच प्रमाणे तिका देव हे भुरग्याचें देणें दिता. हांव कितें सांगूंक आशेता आज म्हणल्यार, आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी आयतराचे मिसां वेता, आमचे टायत इगर्जे दिवचें आमी उणें करचें नाका. जावं फ्रो आज आमचे कडेन ना, आल्ल्यांत ते विदोवन एक नाणें घाले, देवाक मानवाले. थोड्या पुटी देवाच्या मनशा विचारा, आमचे फिरकेचे याजक आसात, केदाळे वचून मेळा, उलय कसो आसा, कितें तांकां कितें उणें आसा की कितें गरज आसा, आमच्या आल्ल्यांत दिलें दिया. केदाळारी देवाच्या घरान दिल्लें देव वर्त्या रितीन आमकां दितालो. जावं फुरो आमच्या इगर्जेन जायते कामां आसात, आमी कॉश्चनां घान आनी कितें दुरसोंच्या बदला आमच्या आसल्यान तांकींत इल्लेशें आमी दिल्लें वयसल्या देवाच्या घरांत आमी दिता. देव वर्त्या ग्रेस्कायेन आमकां भरतलो. कित्याक हाची सगळी हाच्या विशयां सगळें पळयतलो. देव आमकां आशिर्वादीत करता. आमकां कोणेंय आशिर्वादीत करचें नाका. एलिया म्हणटा की देवा हिका भुरगें ना आनी हिणें आमच्या खातीर एक घर दिला आनी आमकां खावंक आनी उदक जेव केलें जेवणी दिला. त्या खातीर एक भुरगें ना, देवा एक भुरगें दी. सडनली देवान भुरगें दिलें, कित्याक देव विस्वासी. त्या खातीर आज आमच्याच ह्या सहायक विकर थोडी शिश्टां कॉन्वेंटांत आसात, आमी मेळया, उलया, कितें तरी आमच्या तांकीत प्रमाणे इल्लें दिवया. आनी पळया ह्या भावान एक करणी केल्ली की एक अनभवार्थी भयण सदां आयताराक जेवण व्हरून दिवचें, तिचे कडेन बसचें, उलोवचें. बरी करणी तुका मुखली वाट दाखयता. बरी करणी तुका आशिर्वादीत करता. एगडी त्या देवाक आमी गायन धरी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया आनी होगळसया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सगलो जेजू समर्पिता, कुशीन सरा ओपसिता, सदांच मोकळ ताचे पातीर, ताचे थंय हांव जियेता. सगलो जेजू समर्पिता, कुशीन सर हांव ओपसिता,
पांचेर पातयो ताचे सय हांव जियेतां सर्व सांव दिता सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सर पडटा लोकी कुशलाय सरसांटा काणगे सोम्या म्हाका सर्व सांव दिता सर्व सांदिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता प्रेज द लॉर्ड. म्हजो बाब बरो नासलो आनी आमी पेटिशन धाडलें आनी आमकां बायबल वर्ड मेळ्ळे आनी आमी रिपीट करते आसली. तशेंच म्हजो बाब आतां बरो आसा. देवाक जाम वर्ग आनी होगला. तशेंच हांवें म्हज्या घोवा खातीर पेटिशन धाडलें आसलें आनी ताचे खातीर हांव बायबल वर्ड रिपीट करते रावता. तशेंच म्हाका जायते उपकार मेळ्ळे आसात. देवाक जाम वर्ग आनी होगला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. आज हांव म्हजी आनी म्हज्या कुटुंबाची साक्ष दिवंक आयल्या. पयल्या सुवातेर साक्ष दिवंक गळ्याक गेल्ल्याक जेजू कडेन बोगसणे मागता. पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या आंटीक साबार तेंपां तावन बावळो दूख आसलो. तिच्या बावळ्या देखीक हांवें ब्रदरा कडेन पिटिशन घाल्लें आनी तुमी दिल्ले देवाचे उतार सदांच म्हणटलें हांव. आनी तशेंच बहरेनांत चल्ल्या रितीरेन ती हजर जाली. हाचे उपरांत तिचो बावळो दूख संपूर्ण तरान गूण जालो. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या वंटा भितर ल्हानसो एक पोट जाल्लो. हांवें डाक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार तांणी सर्जरी करीचे म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदराक पिटिशन केलें. आतां तो पोट आज्या बरी संपूर्ण ल्हान जाला. इल्ल्या तेंपान तुमच्या आनी म्हज्या मागण्यान नपेज जातलो म्हूण बरवसता. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पतीची विजा साबार तेंपां तावन रिन्यू जावन आसली. हांवें ब्रदराक पिटिशन केलें. दुसऱ्या दिसा विजा रिन्यू जाली. म्हजी चवथी साक्ष जावन आसा म्हज्या मम्मीक एक गाय जाल्लो. ती मस्तो टेन्शन कान घेतली. हांवें ब्रदरा कडेन मागूंक सांगलें. जेजून मम्मी तें अजाप केलें आनी सवकास तो गाय ल्हान जावन नपेज जालो. म्हजी पांचवी साक्ष जावन आसा म्हाका आदल्या हप्त्यान कठीण पोटकानी आसली. हांवें ब्रदराक पिटिशन केलें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार कंटिन्युअसली म्हळें. म्हजी पोटकानी गूण जाली. म्हजी 6वी साक्ष जावन आसा म्हज्या पतीची रेजा सँक्शन जावन येतली. आमी ब्रदरान दिल्ले देवाचे उतार कंटिन्युअसली म्हळें. आतां लीव सँक्शन जाल्या आनी उरली कामां बऱ्यान जावंक मागता. 7वी साक्ष जावन आसा एक पावटी म्हजो चेरको मारोग क्रॉस करतना धांवलो पूण जेजून ताका उखलून दोन सर्व अवघडांतले राखून व्हेलें. ही मात्र न्ही, देवान म्हजे ते आनी म्हज्या कुटुंबाते साबार उपकार केल्यात. सर्व विघ्न अवघडांनी राखून व्हेलां. जेजूक जावं अर्गां होगळाप आनी स्तुती. म्हजे पसोत आनी म्हज्या कुटुंबा पसोत मागल्या आनी देवाचे उतार
दिल्या आणि आमचे पासून सदांच मागतेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. तो जेजू क्रिस्त सदांच तांकां राखून दी आनी तांच्या कुटुंबाक राखून दी, सांबाळून दी म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 5 भासोणी आम्ही जाणकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो, सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोगोर दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासणाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत 2 टेस्टिमनी आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतान उलयतां. म्हजी पयली सक्सवन आसा. म्हजें चेडूं ऑस्ट्रेलियाचें PR मेळोंक फाटल्या 2 वर्सांत हांव ट्राय करतालें आनी ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले. हांव आतां ताका थोड्याच दिसां पयलें ताचें PR ताका मेळ्ळें. दुसरी सक्सवन आसा. म्हजें दुसरें चेडूं ऑस्ट्रेलिया शिकोंक म्हूण न्हू ताणें एप्लाय केल्लें, पूण आमी ताची टिकेट पयलींच काडिल्ली, पूण ताची विजा येवंक नातली. तशें ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घालें, ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले. हांव तशें ट्रॅवल करच्या 2 दिसां पयलें ताची विजा ताच्या हातान मेळ्ळी. आतां बऱ्या तरान तें ऑस्ट्रेलिया वचून शिकून आसा. म्हजी तिसरी सक्स जावन आसा. म्हज्या भयणीचो पूत स्टेट लेवला क्रिकेटान ताका एक सिलेक्ट जावंक आमी मस्त वर्सांतवन मागोवन आसले. हांव आनी ब्रदर प्रकाशान दिले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले. हांव आतां तो स्टेट लेवलाक सिलेक्ट जावन तो क्रिकेट खेळोन आसा. देखून ह्या सर उपकारां खातीर आनी देवान म्हाका दिल्ल्या सर ल्हान व्हड उपकारां खातीर हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांचे दराळ आशिर्वादां हांव मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिल्विया दुबयतान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची आनी म्हज्या घोवाची साक्स दिवंक आशेतां आनी ही साक्स दिवंक घाळाय केल्ल्या देवा लागीं बोगसाणें मागतां. म्हज्या मम्मीक पांयाक एक गुळो आशिल्लो आनी आतां मागण्या द्वारी तो गुळो ना जाला. म्हजो घोव दुसऱ्या कामाच्या सोदण्यार आशिल्लो आनी आतां ताका बरें काम ही फावो जाला. येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांत अर्घा दिता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमचे खातीर मागल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. इकडे आमचे दोळे आमी धांपया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आयतारच्या दिसा खातीर मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाखणटा, तुका आमी दिनवासता. तो विस्वासी दयाळ आनी काकुळटा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांचे दया दाखोवन आसाय, तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट कांसून आसाय बापा. आज हांव तुज्या लागीं परतून मागता बापा. आमच्या मदें आसता कॅन्सर पिडेस्तांक ICUंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तणीर आसल्याक शुक्रारच्या हजार आनी हजार भाव भयणी कॅन्सर खातीर मागून आसतना कितलीं नांवां आयल्यात बापा. आज तांकां जणकलांक तुज्या मुखार उबारता. विंगड विंगड गरजेन कश्टान दुकान इरान बेजारान सांपडल्या तुज्या भुरग्यांचे नदर घाल. फाल्यां कोणाची इंटरव्यू आसा आनी प्रत्येक फाल्यां कोणाचें मेडिकल टेस्ट आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. ह्या जण एकल्याचेर तुजी नदर लाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यांचे दीस सोमारा जावन आसा. सोमारा विशेष मागणें सांजेर पळया 7:08 वरां 7:08 वरां ज्ञान आश्रम अंधेरी अर्घ वाकांनी शिकवण आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन
त्या स्वतः कामाक इंटरव्यू खातीर आयिल्ली आमची बँगलोरची होन्नावर त्या सायडीची भाव भयणी जायती आसा. तुमी इस्रायल वचपाचें म्हूण ट्राय करूंक त्या स्वतः आयल्या जावं फुरो तुमच्या खातीर हे 2 घंट्याचें आराधन आनी विशेष कित्याक ब्रेस्तार म्हाका जायती भाव भयणी तुमी मेळोंक येतात आनी तुमी म्हाका भिरांत दिसता इंटरव्यू वचूंक कित्याक आज त्या 2 घंट्यांनी तुमचे कडेन मागता आनी एकामेकाक सांगा उरली सगळी तुमी येया गरजेवंता खातीर आनी जण एकल्यां खातीर विशेष आराधना आसतलें सुकें नासतना येया आनी भाग्या 7 8 वरां ज्ञान आश्रम अंधेरी. तशेंच म्हणजे जुलयाच्या 6 तारखेर विशेष मांडावळ आसतली. म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा 12:30 to 6 वरां पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. 6:30 to 7 मे 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष अर्गावाकाणी आराधन आनी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणें सांगा एकामेकाक व्हड संख्येन येया. शुक्राच्या दिसा 7 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत सुखान आसतना येया. सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इश्ट त्या सुवातेर ह्याच शुक्रारा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सांजेर 7 to 9 कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश 2 घंटेचें आराधन तुमच्या गरजे खातीर आनी सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागणें. म्हज्या मगजन हे सगळे नोट करून घेया आनी मागया आमी एकामेका खातीर समेची दैवी सगत अनुभव करया. 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकूया. आमेन. हांव बंट व्हरतां म्हजे साक्स तेमकां शेतां आनी साक्स तेम घडाय केल्ल्या देवा लागचें बक्षाणें मागतां. आमचो जागो विकूंक चिंतल्ले देखून डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी मागोंक विनाती केल्ली. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आमच्या जाग्याक रायट जालो पूण रेकॉर्ड करूंक मस्त समस्या आशिल्ले. ह्या समस्यांतल्यान सुटका मेळोवंक डिवायन मर्सी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें. आमी मागोनूच आसल्या. आतां आमच्या जाग्याचें रेकॉर्ड बऱ्या तरान जालें. ह्या पासत देवाक अर्गां दिता. आमचे खातीर दीस रात मागच्या डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक देव विंचणार आशिर्वादांनी व्हरून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हाका एक बरें काम मेळूं ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव कंटिन्यू रिपीट करनासली. म्हाका बरें काम देवान फावो केलें. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा. म्हजें भुरगें मस्त हट करनासलें आनी पोटाक कावंकी मस्त कश्ट जातालें. हांवें कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सुरू केलें. आतां मस्त इम्प्रुवमेंट जालां. हे सर उपकारांक देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप आनी की सबार उपकार देवान आमकां फावो केल्यात हांव देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हाज्या युरिनरी इन्फेक्शना विशयंत पिटिशन घाल्लें. म्हाका बायला गांवाक इल्ल्या दिसांक टुराक वचूंक आशिल्लें देखून त्या वेळार इल्लें सिवियर आशिल्ल्यान हांवें एंटीबायोटिकान गेल्लें जाल्यार म्हाका रावून नासल्यान हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी ताच्या उपरांत हांव सगळें म्हजें टूर बऱ्या तरान जावन फाटीं गांवाक येवन पावल्या. ताचे खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच म्हाका मागोवंक कुमोग केल्या ब्रदर प्रकाशाकी हांव देव बरें करूं आनी ताच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज जीजस. लव यू जीजस. हांव बंबयतावन उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हाका डिसेंबरांत म्हज्या पांयांचे दोंपरा गांठ कठीण दूख आशिल्ली. राती न्हिदोंक जायनासलें. डाक्टरा लागीं गेली. गांठी डाक्टरान पळयलें आनी एक्सरेगान गांठी जरल्यात. ऑपरेशन करीचें म्हणलें. 1 म्हयन्याचें वखद ताणें दिलें. हांव मस्तू भियेली. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव सदांय मागताली रिपीट करनासली. म्हज्या पांयाची गांठी दूख संपूर्ण गूण जाल्यात म्हणून देवाक हांव आर्गां दितां. दुसरी म्हजी साक्स म्हाका डायबिटीस चड जाल्लें आनी माथ्याचे केस सडटाले आनी मुतांत इन्फेक्शन आशिल्लें. ब्रदर प्रकाशान प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें देवाचें उतर दिलें.
ते उतर सदांच रिपीट करनाशिल्लें मागोनाशिल्लें देवा लागीं. आतां डायबिटीस नॉर्मल जाल्या आनी माथ्याचे केस चेरवल्यात आनी मुताचें इन्फेक्शन संपूर्ण गूण जाला म्हणून काळजान हांव देवाक हांव आर्गां दितां, महिमा दितां, स्तुती करतां. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक दिवन मासी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां दाराळ आशिर्वाद घालूं तांचेर म्हणून मागतां तांचे खातीर.